तर स्वप्नील आज गव्हर्नरान गोवा स्टेटहूड डे दिसा भाशण दिलें आनी भाशणान ताणें सांगलें की तें सस्टेनेबल डेवलपमेंट जावचें म्हणून आनी जी ग्रिनरी आहा आमचे न्हंयो आहा दोंगर आहा हें राखचें म्हणून दिसता तुका हें जाता म्हणून गोंयांत. हे हांवें तांचे गव्हर्नराचे गोवा गव्हर्नर जे आसा पशुपती अशोक गजपती राजू यांचे भाशण आतांच आयकलें हांवें आनी तेणी एक बरी गोश्ट सांगली की तेणी म्हटलें कितें की गोव्याक जर एक आदर्श राज्य तयार घडोवंक जाय जाल्यार सरकारान जे पावल उचलूंक जाय ती सस्टेनेबल डेवलपमेंट आसूंक जाय. आनी तितून आनीक एक तेणी सांगलें की सस्टेनेबल डेवलपमेंटान आमचे जे दोंगर पर्यावरण आसा नदी आसा दोंगर आसा झरे आसा हे तेणी स्पेसिफिकली मेन्शन केलां की हे आमी वाचोवंक जाय तेन्नाच हे सस्टेनेबल डेवलपमेंट जावं शकता. फक्त डेवलपमेंटूच करपाक वयताना तेतून त्या लेवलाचें डिस्ट्रक्शन जाता आमचें. सो सस्टेनेबल म्हणजे प्रॉपर विजन घेवन डेवलपमेंट जावंक जाय जेतून आमी निसर्ग आमचो वाचयता हे गव्हर्नरान बसून सांगलेलें आसा. सो खंय तरी हो मॅसेज एक हाय लेवल ऑफिशियल जो आसा आमचो स्टेटाचो तेणी चीफ मिनिस्टर आनी बाकीचे जे तेंचे वांगडी आसा तांकां एक मॅसेज पाविल्लो आसा. तो कितलो ते फॉलो करतले हेजेर सगळ्या आमचें लक्ष आसतलें हेचेर. तुमकां दिसना जरी तर सरकाराक तेजें कितें सांगलां पळय तें पालन करपाचें जाल्यार कारापुरा स्टार्ट करपाचें म्हणून तुमच्या गांवांत पयलें स्टार्ट करपाचें सुरू करूंकूच जाय तेंकां ना. आतां हो प्रोटेस्ट आतां 56th डे चल्लेलो आसा कारापूरचो. हे लोक कशे आपलो टायम वेस्ट करून सगळे आपली कामां साणून हांगा बसले आसा एक मुद्द्या खातीर गांव वाचोवपाचें. गांव कित्याक वाचूंक जाय हो जो हिल आसा पर्यावरण जे आसा आमचे गांवचे ते नश्ट करता हो मेगा हावजींग प्रोजेक्ट जो टाउनशीप हाडटा त्यामुळे. सो हे टाउनशीप आसा तितून सस्टेनेबल डेवलपमेंट खंयसर येता म्हाका सांगा. सस्टेनेबल डेवलपमेंट ना हितून टाउनशीप आमकां गोंयान कित्याक जाय. पयलींच इतले हावजींग प्रोजेक्ट आसा त्यातून कितलेशे ते एम्प्टी फ्लॅट्स आसता पयलींच्यो बिल्डिंग्स आसा ज्यो तुमकां रिडेवलप करपाक मेळटा. थंय तुमकां न्यू डेवलपमेंट हाडच्या पयलींच्यो ज्यो ओल्ड बिल्डिंग्स आसा तेचो न्यू रिडेवलपमेंट स्टार्ट करूंक जाय. इन्स्टेड ऑफ नवीन दोंगर आनी नवीन शेतां तुमी पोखरून काडच्या पेक्षा पयलींची जे आसा थंयसरूच तुमी रिडेवलपमेंट करा ना. प्रॉपरली सिटी डेवलप करूंक जाय. आनी तेज्या नंतर कितले आमची गोव्याची कॅपेसिटी आसा कॅरींग कॅपेसिटी गोव्याची कॅपेसिटी कितली आनी गांवची कॅरींग कॅपेसिटी ही सगळी लक्षांत घेवन फुडले प्रोजेक्ट सँक्शन्स जावंक जाय. बेस्ट सँक्शन जावंक जायना की तो मातसो इन्फ्लुएन्शियल पर्सन आसा तो चड पयशाकार आसा मनीस बिल्डर जावं तो मिनिस्टराचो प्रोजेक्ट आसा अशें तरी करून आमी प्रोजेक्ट सँक्शन्स करपाक लागले जाल्यार गोंया खंयसरूच उरचो ना. आमचो गोवा एक काबार जावन वयतलो. फक्त आमचे कॉन्क्रिटाचें जंगल आमकां फुडल्या पिडीक पळोवपाक मेळटलें.